माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम सगळीं समजा सगळीं बरो आहाय म्हूण आमी बरो आहाय आनी आज जालें 9:47 आनी आज हांव एक रेसिपी दाखयतलें. सो ती रेसिपी स्पेशल म्हाका आलिशा रॉड्रिगीस 8708 हांवें म्हाका कमेंट केलोलो. सो हांवें एक दिसा घायलोलें रेसिपी दाखोवन हांवें. सो टेंडर कोकोनट पुडिंग केलें म्हूण दाखयलोलें. सो तेणें म्हाका रेसिपी जाय म्हूण सांगलोली आनी ते एक विडियोचेर तेणें कमेंट केलोलो आनी एक विडियो तेजेरय तेणें कॅन यू प्लीज शेअर काय म्हूण तेणें कमेंट केलोलो. सो तेका हांव स्पेशल तेका आलिशा रॉड्रिगीस 8708 हेका तूं चोयत जाल्यार कमेंट कर म्हाका. टेंडर कोकोनट घाले हे 1 लिटरा 3 घायल्या पुरो. 3-4 दिवून घायल्या तुमकां जाय तशें करून घालपा जाताय. हांव 3 घातोलें आनी चल स्टार्ट करुया. आतां ते टेंडर कोकोनट वॉटर काडा तें मातशें बॉयल करपा जाता आनी तितून मागीर जेलेटीन पावडर घालपा जाता आनी 1 लिटरा 3 or 4 पॅकेट्स घालपाची जेलेटिनाची. सो बॉयल येयलें तेका आतां तितून घालता जेलेटीन पॅकेट. सो अशें करून येता तें सो पॅकेट येता बॉक्स येता. हितून 2 सॅचेट येताय 20 ग्रॅम्साची आनी हेजे व्हड येता तितून एकू येता व्हडलें. सो हांवें धाकटी तितून 2 सॅचेट येता तेसू हाडाय. सो 1 लिटरा 4 हितून भितर सॅचेट यूज करतलें. अशें करून 2 येताय तितून. सो हांव एसोली 4 पॅकेट यूज करतलें 1 लिटरा. सो आतां तें बरें स्टर करता आनी तें मेल्ट जावपा पासून आनी तें डिजॉल्व जावपा पासून बरें शिजोवपाचें आख्खें मेल्ट जावपा जाय. आतां तें डिजॉल्व जालें तितून आतां तें बंद करता आनी मातशें थंड करून घेता. एक 1 लिटर आनी एक हाफ लिटराचें. आतां हांव ती हितून हांड्यांक घालता. हांवें कंडेन्स मिल्क घेयलां 200 ग्रॅम्साचें हांवें 2 घेयलें. सो हांव चोयतलें कितको स्वीट जाता जायना जाल्यार हांव तें शुगर यूज करतलें. शुगर यूज करपा जाता हें यूज करपा जाता तुमगे स्वीटनस तुमकां कितको जाय तें. तें हांव तुमकां एक्झॅक्ट सांगना कितू तें तुमकां कितू स्वीट जाय तें तुमकां करपाचें. आतां दुदा मिक्स करता. तें जाता दाट जाता स्पुनान मातशें काडटा. सो हांवें तितून कंडेन्स मिल्क बी घायलें आनी गोडसाण चोयलां हें सगळें ओके आहा. आतां हांव तितून घालता तें हेजें उदक केलो तें टेंडर कोकोनटा उदक तितून जेलेटीन मिक्स केलो तें घालता. आतां तितून मिक्स केलें न्हू. आतां हांव पोतून टेस्ट करता कित्याक तितून तें वॉटर मिक्स केलां. सो आतां पोतून टेस्ट करता. सो जालें हांवें मागीर थोडी एड करपा शुगर पावडर शुगर यूज करता जाल्यार पावडर करून यूज कराय. आनी तुमगे स्वीटनस तुमकां कितको स्वीट जाय कोणाक लेस जाय आसता कोणाक चड जाय आसता. रेडी जालां. आतां हांव तें मोल्डांक घालता. हांवें तें मोल्डांक घायलां आनी हांवें चोय आडसर तें टेंडर कोकोनट हें हांवें बारीक कट केलोलें. सो हांव तें आतां अशें करून वयल्यान घालता. हें फकत घालपाचें चड हात आसता न्हू तें मातशें हें जाता तोंडाक बरें हें जाता. टेंडर कोकोनट पोट न्हू बरें खावपाकूय बरें लागता. तें पुडिंग जालें गेलें आनी हांवें तें फ्रीज करपा दवरलां. सो तें एटलिस्ट 3-4 आवर्स तें थिंग उरतलें फ्रीज करपा. मागीर दाखयता तुमकां तें कितको जालें तें. The next day. पुडिंग रेडी जालें हांवें तें ओवरनायट दवरलें. सो तें ओवरनायट दवरल्यार मातशें बरें जाता. आनी तूं म्हटलें हितून कित्याक केलां सो तें कोणाक दिवपा जाय आसलें. आनी तुमकां जाता 1 लिटर 1 लिटर मिल्क आनी 4 जेलेटीन सॅचेट्स घालाय. आनी रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी कमेंट करून म्हाका सांगाय कशी जाली.